फोंडा वाठारात दोन कडेन देवळात चोरी जाली। चोरांनी फोंडपेटीचेर आपले हात साफ केले। वाठारात गंभीर हुस्को निर्माण जाला। हे घडणुकेचेर खर दखल घेवची आणि वाठारात पुलीस गस्त वाडोवचे थळाव्यांनी मागणी केल्या। तुम्ही आता पळयताच आसतले किंवा तुमच्या नजरे मुखार येवपाचें आसा, कारण आयज गोंयान हो एक सामको चोरांचो सुळसुळो जाल्लो आसा। सगळीं देवळां फोडीत आसा, फोंडपेटी चोरून व्हरत आसा। आयज पळयतले आसतले तुमी राती खांड्यापारा पार इथं भवानी मातेचें देवूळ फोडलेलें आसा। तातूंतल्यान तेणी सायडीच्यान वचून ग्रिल्स काडून भितर एंट्री मारलेली आसा आनी तेजी फोंडपेटी चोरलेली आसा। त्याच बरोबर तेंच्यांनी मागीर परत हो मोर्चो आसा तो फोंडान सिटीन म्हणजे धवळी ते सत्यनारायणचें टेंपल आसा थंय गेल्ले आसा। थंयसरूय तेंच्यांनी सेम टॅक्नीक वापरलेली आसा। थंयसरूय फोंडपेटी चोरलेली, देवाची वस्ती हे केल्लेली आसा आनी अशे तरेन आनी त्याच बरोबर मागीर ते परत बोरये पावल्ले आसा। बोरये पावून तेंच्यांनी एक सायडीक एक बंगलो आसा, चर्ची कडेन वयर लागीं बंगलो आसा, त्या बंगला फुडली दार ओपन करून दार हे करून डॅमेज करून भितर सरलेले आसा। भितरले सरपळी चोरलेले आसा, मुदयो चोरलेल्यो आसा आनी कांय कॅश चोरलेले आसा। आनी हें आतां अशें जालां फोंडा पोलीस स्टेशनाक म्हणल्यार हो चॅलेंज जाल्ली आसा, कारण न्यू पी ओ एक येवपाचो आसा, ताका ही चॅलेंज आसा आनी ही कितपत हें करतली आनी ही चॅलेंज आसा, कारण फोंडा पोलिसीन ह्यान पयलीं जें कितें हें आसा तें तेंच्यांनी सगळें हें काडलेलें सगळें हें केल्लें आसा, कारण धरलेलें आसा। आतां ही परत नवें एक चॅलेंज काय कितें अशें चल्लें आसा, कारण गोंयान हें आतां सद्या थंडीच्या वातावरणान हे रातचे बरेचशे चोर चोरता, वयल्यान ती भितरली ऑर्नामेंट व्हरता, फ्रुट्स खाता, अशे भुरटे चोर हे गोंयान आसा। हांव पुलिसा कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें पेट्रोलिंगाचें हें करचें, टायमींग मातसो आसा तो चेंज करचो, कारण ते हे चोर आसा ते बरेच हें आसा, कारण जे बरें ते मॉनिटरायज करता। इवन घरा सुद्दां ते पयलीं न्याहाळटा, तेंची हें करता कोण लागसारा कशें आसा, कशें सिच्युएशन अशें करून ते चोरी करता आनी ते सगळे हुशार जाला। तेज्यांनी आतां हुशार जावन पुलिसांनी तांकां धरपाक जाय अशें हांव तेंचे कडेन हें मागता आनी लोकांची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी मुझेफ शेख।